जालें न्हय मेस्त्री गे कितें जालें काय इगोजिको कितें जालें काय कोफ्रादी मेंबर न्हू हांव आवय फोनाचे फोन येताय म्हाका. हॅलो हॅलो मेस्त्री कोलाने कितें जालें? कोलाने आगो खंय आगो भायर सर तूं आयज आम लंडन वयता म्हूण जाण मुगो तूं. कितें लंडन वयताय? आगो तूं आनी कितें गो इसरोलें? आमगेलो धर्मीक तियात्र गोंयसो लंडन वयता आनी पयले पार्टी गोंयसो एक धर्मीक तियात्र लंडन वयता आनी ऑर्गनायझर फेलिक्सान सांगिलां तूं काड मू तूं गरजेचें. तूं आनी कितें गो तूं जाय खंय थिंगा उस घालपा. कितें म्हाका पयला कोण फेलिक्सान आनी कोण कोतलो? आ येले येले भिनाका रोकडे रेडी जाता पॅकिंग करता आनी येता हांव. बरें आं दवरता दवरता वयता लंडन. कॉलारीन मगे नांव सगळ्या फोणां घाता हांव. म्हाका मेळपा येया. 21 तारखेर वेम्बली, 22 तारखेर सावथ हॉल आनी 23 तारखेर स्विंडन. बरें बरें कर येता हांव. सगळ्या म्हज्या मोगाच्या गोंयकार भावांनो, अदीक करून लंडनच्या शारांनी वावुरतात आमचे गोंयकार भाव, तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या मोगाचो नमस्कार. आनी तुमकां एक खोशयेची गजाल हांव तुमकां सांगूंक सोदता म्हटल्यार आमी आमचो तियात्र घेवन, धर्मीक तियात्र घेवन आमी लंडन येता. यादनीक तूं सासना सासना हो तियात्र आमी आख्खे गोंयभर गाजयला आनी जायत्या गांवांनी आतां अजून पासून गोंयांत जायत आसा. आनी होच तियात्र घेवन आमी पयलेच फावटी हांव एक डायरेक्टर कसो लंडनच्या शारांत येता. हे आदी हांव जायते फावटी दुसऱ्या तियात्रांक आयला जाय, पूण पयलेच फावटी एक डायरेक्टर कसो तुमच्या लंडनच्या शारांत येता. ही व्हड खुशालकाय म्हाका भोगता आनी हांव सोजमता तुमचो मोग आनी तेंको ह्या आदी तुमी आमचे कोंकणी माचयेर दिला तोच मोग आनी तेंको तुमी आमकां आमच्याय तियात्राक दितली म्हणून. म्हज्या भाव भयणांनो, हे आमचे तियात्र हे मार्साच्या म्हयन्यांत जातले. 21 तारखेर 21 मार्च आमचो तियात्र जातलो वेम्बली. तशेंच 22 तारखेर होच तियात्र जातलो सावथ हॉल आनी 23 तारखेर होच तियात्र जातलो स्विंडन. म्हज्या भाव भयणांनो, तुमी सगळीं येवंक आमी मागता. तुमच्या भुरग्यांक घेवन, तुमच्या शेजाऱ्यांक, तुमच्या सगळ्या लागशिनी कोण आसा तांकां घेवन हो तियात्र तुमी पळोवंक येवचें. कित्याक ह्या तियात्रान तुमकां पळोवंक मेळटली बरी बरी कॉमेडी, बरी कांतारां, बरें संगीत, बरी स्टोरी, बरें एक्टींग, सगळें in all in one package. सगळें मागता आनी एक फावटी सगळ्या थंय लंडन आसलेल्या गोंयकारांक मातशे वेळ काडात आनी आमचो वावर तुमी पळोवंक येयात. देव बरें करूं.